गेल्यावर सर्व जग अंधारात बुडेल. सर्व चिंतातून एवढ्यात एक जुटुकोनी पंथी पुढे आली आणि म्हणाली, मी संपूर्ण काळ दूर करू शकणार नाही, पण माझ्या ज्योतीनं या अंधाराला भगदान नक्कीच धाक माझ्या मनाचे गोड मानून घ्या मतदार. गुलाब देऊन त्यांचं स्वागत करावं. धन्यवाद. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. प्रवीण भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. प्रवीण भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. मातरम वंदे मातरम. स्टार्ट केली असा आणि हांगासर ह्या कोपरा बैठकीक हांगा उपस्थित आसलेले आमचे दारगळ गांवचे आमच्या मेंबर्स, आमच्या भूषण नाईक, तशेंच जे कोरोनाच्या टायमार येयलो त्या टायमार हांगरसूनच स्टार्ट केले. तुमच्या कर्तृत्वाची यावी धाक आपल्या हातून अशीच घडावी. जनतेची सेवा पुढच्या प्रवासासाठी आपल्याला खूप. भारतीय जनता पार्टीचा समोर असा जे आयज पेडण्यान हांव सदांच म्हणटालो खूब दीस जाले की अळमी आतां चालू जाल्ली आसा, तेका लागून तुमचें लक्ष ते सायडीन आसचें न्हू. कित्याक सगळेच म्हणटा कितें ही जी तिकेट आसा जे BJPची ही तिकेट आमकांच आसतली जे आयज आमच्या इतली वर्सां जे काम करूंक ना, 20 वर्सां आनी करून दाखोवंक ना, ते 4.5 वर्सां आयज हांवें काम करून दाखयल्लें आसा. आनी तें काम तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. जे आयज कितलींशींच वर्सां लोक कितलेशेच आख्ख्या पेडण्यान हांगासर त्रास काडटाले. पयलो म्हजो प्रश्न आसलेलो, जेन्ना हांव इलेक्शन जिखतलो तेन्ना हांव पयलीं लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हणटा ते उदकाचे. आयज ते उदकाचे आख्ख्या पेडण्यान हे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा. जे आयज पेडण्यान म्हणटा ते सदांच हांव चिंततालो उदक हे पयलें आसतलें म्हजें काम, तेतूनसून हांव स्टार्ट करतलो. ते आयज हांवें करून दाखयल्लें आसा. आनी जे आयज आमच्या लोकांक सगळ्यांक उदकाचे खंयसरूच प्रॉब्लम ना. तशेंच आयज आमचो चांदेल बऱ्यान बरो प्लांट जाल्लो आसा, जो प्लांट कितलींशींच वर्सां पेंडींग उरलेलो. म्हाका दिसता हांगासर कितलींशींच वर्सां हांगासर ते प्रॉब्लम सॉल्व जायनासले, ते आयज हांवें सॉल्व करून दिल्ले आसा. जे कोणाचे आतां म्हाका दिसता थोडे जाग्याचे जे एक्वायर केल्ले गव्हर्मेंटान तेंचे थोडेशे आतां पयशे उरलेले आसा. जे पयशे उरल्या फकत ते तेंचे डॉक्युमेंट्साक लागून जे ऑलरेडी तेंच्या मिटिंगेक घेवन तेंचे ऑलरेडी तेंचे सॉल्टूय जावपाचें आहा. थोड्या दिसांनी तेंकां ते पयशेय मेळपाचे आहा. तेका लागून हेच्या फुडें बी गव्हर्मेंटाक आनी थिंगा जागा जाय ते आनीकूय हें करतलो जाल्यार ते पायपलायन व्हरतलो जाल्यार ताका ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आहा पयलीं लोकांचे हे पयशे दिवन मागीर एक्वायर परत करपाची. तेच्या पयलीं लोकांची आनी जागा एक्वायर करपाची ना. जे आयज आमच्या मोपा सारके गांवांत आयज आमचे एअरपोर्ट येयल्लो आसा, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. हो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जेन्ना हेच्या पयलीं तुमकां खबर आसतली कोण आहलो हांगा 20 वर्सांचो आनी कोणी काम केल्लें ते. त्या टायमार म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या लोकांक लागून एक एग्रीमेंट जावन जाल्लो, जो एग्रीमेंट आयज आमकां जायना म्हणून हो म्हाका त्रास जाता स्वता. जेन्ना हांव खुबशे कडेन वयता, खूब फावटी वयता, जे आमच्या लोकांक कितें हक मेळचो म्हणून, जाल्यार आमकां हांगासर कांयच हें दवरूंक ना. जे आयज आतां बॉब मारतात कितें टॅक्सीवाल्यांक त्रासान घातले, जॉब ना, आपूण जॉब दितले, जॉब आनी खंयचे दिवंक शकतले. ऑलरेडी हांगासर जॉब लायिल्ले आसा. जे आयज आमचो डायनेमीक CM प्रमोद सावंत सर, आयज तेणी बऱ्यान बरें काम करून आमच्या एअरपोर्टारूय खुबशी जॉब लायिल्ले आसा, ते बी जाल्ले. तशेंच आमचे आयुष हॉस्पिटलानूय बी ज्या टायमार एग्रीमेंट करूंक जाय आसलो त्या टायमार एग्रीमेंटूय जावंक ना हांगासर आयुष हॉस्पिटलानूय बी. जे आयज आमकां हक्कान सांगूंक येताले कितें आमचो एग्रीमेंट आहा हांगासर आमकां अमके जॉब आमी ऑलरेडी तुमी सांगलेले आसा ते आमकां दिवचे.
होय आमचो हक काढून दवरलेलो आसा. आमी थिंगासर फायट करून कशें करून सीएमाक सांगून बाकीच्या आमचो श्रीपाद भाऊक सांगून थंयसरूय आमी जॉबाची ती कामां करून दिल्ली आसा. अशे खुबशे कडेन आमी जे आयज गव्हर्मेंटाचे वचून तुमकां आयज खबर आसतली गव्हर्मेंटाचे जॉब आतां ऑलरेडी गव्हर्मेंटाचे जॉब ऑलरेडी आमच्या खुबशे जॉब आतां येतात. ताका लागून लोकांनी जे स्टुडंट्स आमच्या यूथ आसा तेंच्यांनी एप्लाय करपाची गरज आसा. आनी जे आयज तशेंच आयज पेडण्यान खुबशीं कामां जाल्लीं आसा. तशेंच जेन्ना होय बी पेंडींग आसलो जे आयज आमचो मुन्सिपाल्टी जे मुन्सिपाल्टी आयज तेजे बी आयज बऱ्यान बरें आयज काम जावन ते बी इनॉग्रेट जाल्ले आसा. तशेंच आयज टावन हॉल हे टावन हॉल खूब वर्सां जाली ते पेंडींग आसले तेजे आतां थोड्याच दिसांनी तेजे फावंडेशन जावपाचें आसा. तशेंच आयज आमकां कितलींशींच वर्सां जालीं ज्या रवींद्र भवन म्हणटाले आमकां इतले 20 वर्सां रावन म्हाका दिसता तेजेर विचार केन्नाच करूंक नासलो. जे आयज रवींद्र भवन जे आयज म्हजो बरो मित्र आमचो जीत आरोलकर तेणी आनी हांवें मेळोन हे आयज आमच्या तुया सारक्या गांवान आयज आमकां रवींद्र भवन मेळ्ळें आसा. तेय बी जाल्लें आसा काम एक आमचें. तशेंच आयज आमचे पेडण्यान जे आयज आमचे हायवे हे हायवे जाल्ले आसा ते हायवे जेन्ना जाल्या तेन्ना म्हाका दिसता हांगासर खुबशी बॅगाय गेल्ली आसा आनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयोय गेल्ल्यो आसा. हे आयज सगळे पेडण्याक लागून आयज हे वयर सरलेले आसा. जे आयज हांगासर 20 वर्सां काम करून ते आयज हांगासर हायवे तुमकां खबर आसतली आमचे हे हायवे कशे जाल्ले आसा ते. जे आयज हायवे हांगासर आमचे 2 ब्रिज जावपाचे आसले ओवर ब्रिज ते दोनूय ब्रिज आयज कॅन्सल करून आयज ते आमकां परत डबल पयशे खर्च करून आयज ते दोनूय ब्रिज आयज हांवें कशें करून आयज आमच्या गडकरी सराक मेळोन तशेंच आमचे डायनॅमीक सीएम ताका सांगून कित्याक लोकांचे खूब हांगासर हालत जाली आनी कित्याक लोकांक हांगासर खूब त्रास जाले. फकत लोकांचे हांगासर चडशे लोकांचे एक्सिडंट जाताले जे लोक पांय मोडले कोणाचे कोण एक्सपायर्ड जाले अशें करून खुबशे त्रास जाता म्हणून हांवें एज फास्ट तेजे एक्शन घेवन जे आयज आमच्या सीएमान आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन हे दोनूय ब्रिज आयज आमचे हांगासर आमचें काम स्टार्ट आसा तेजे आनी हे एंड ऑफ दीस म्हाका दिसता इयर ते दोनूय आमकां बऱ्यान बरें हे दोनूय ब्रिज आमकां मेळटले. तशेंच 40 इयर्स जाली 40 वर्सां जालीं म्हाका दिसता चांदेलचो ब्रिज तो आयज पडटा फाल्यां पडटा असो आसलेलो. ते ब्रिजाक लागून हांवें खुबशे ट्राय करून आयज तो बऱ्यान बरो ब्रिज तो आमचो चांदेला जाता. तोय बी म्हाका दिसता हांवें लोकांक त्रास जाता म्हणून तो एज फास्ट तो हांवें स्टार्ट करूंक लायला. काम तशेंच बाकीचे चालू आसा ते काम आतां थोडे दिसांनी काबार जावन तोय बी ब्रिज आमकां म्हाका दिसता इन ऑक्टोबर नोव्हेंबर तोय बी इनॉग्रेशन जातलें त्या ब्रिजाचें हांवें हातीन घेतलेलें आसा आनी करून दाखयल्लें आसा. जे आयज सगळे जाण म्हणटा कितें हें काम कांयच करूंक ना कांयच काम करूंक ना जाल्यार आयज आमच्या भुशण तेणी सांगलें ऑलरेडी कित्याक म्हयन्यान 20 तरी आमचे फावंडेशन स्टोन म्हयन्यान 20 तरी आमचे फोटोज येताले फावंडेशन स्टोन एवरी मंथ. कित्याक ही कामां कशी जाली तर ही कामां लोकांक दिसना काय. ताका लागून हांव सांगूंक सोदता जी कामां हांवें केल्या हांवें म्हाज्या जे आयज बऱ्यान बरो म्हाका जे आयज सपोर्ट दिल्लो जे आयज म्हाजे सगळे फाटल्यान आसा जे धडाडीचे म्हाजे कार्यकर्ते तशेंच म्हाजे सगळे जाण बरे मागपी तेंच्यांनी आयज बऱ्यान बरो म्हाका सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी जे आयज सपोर्ट दिलो त्याच सपोर्टाचेर आयज हांवें पेडण्याची काम करून दाखयल्लें आसा. जे आयज तशेंच म्हाजो विचार आसा सगळ्यांनी तुमी म्हाका एकदां सपोर्ट तुमी दिलो तसोच म्हाजो आनिकूय विचार आसा आनिकूय बरें डेव्हलप करून पेडण्यान दाखोवपाचें. जे आयज आमचे यूथ आयज युथाकूय लागून हांवें खुबशें काम केल्लें आसा. आयज तुमकां सांगूंक सोदता आयज आमचो ग्रावंड आमचो कोरगांव ग्रावंड आयज आमचो कोरगांव ग्रावंड बी हांवें तो इनॉग्रेट करून घेतलेलें आसा आनी तें काम हांवें बऱ्यान बरें करून दिल्लें आसा लोकांक आमच्या युथाक लागून. तशेंच आयज थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता ह्या म्हयन्यान नेक्स्ट मंथाचे फर्स्ट विकान तसोच आमचो वारकणचो ग्रावंड तोय बी 3.5 कोटी तोय बी ग्रावंड तोय बी इनॉग्रेट फावंडेशन स्टोन जातलो तोय बी हांव युथाक लागून. ताका लागून हांवें अशी खुबशीं कामां केली पण सगळे जाण म्हणटात जी तूं कामां करता
ती कामां लोकां समोर हाडिना तूं आनी लोकांक सांगना अशें अशें केलां आपण म्हणून. कित्याक म्हाका अशेंच आदीसून पयलींसूनच हांव लोकांक सांगप, बाकीच्यांक सांगतलो, सगल्यांक सांगप, कित्याक म्हाका एडवर्टायज करपाची हें ना. दुसऱ्यांनी सांगप आनी दुसऱ्यांनी लोकांक सांगप, दुसऱ्यांनी हें करप, तो एडवर्टायज म्हाका जावं. हांवें स्वता करप ना. अशें पयलीं सगळे हे कितें करताले, जे पयलीं हांगा आसले ते आपले पयलींच तो एडवर्टायज करतालो. हे आमी करता पळय ते आमी आपले स्वताचेय करता, हांव म्हाजे स्वताचेय करता लोकांक हेल्प, आनी गव्हर्मेंटाचेय करता. जेन्ना आमी आपले स्वताचे करता तेन्ना जेन्ना बारीक बारीक आमचे गोश्टी हे केल्ले आसा, जे आयज लोकांक घरां बांदून दिल्ली आसा, जे आयज कितलींशीं वर्सां जालीं आयज हांव हांगासर पेडण्यान काम करता, ना म्हटल्यार म्हाका दिसता आतां 7 वर्सां जातलीं. 2.5 वर्सां पयलीं येयल्लो, आतां 4.5 वर्सां जालीं. आनी हांव जेन्ना विचार केल्लो तेन्ना हांवें असो विचार केल्लो, लोकांच्या हितून रावन, आयज पेडण्या रावन हांव लोकांची सेवा करतलो म्हणून. हांव खंय मडगांव, वास्को, खंयसर पर्वरी आनी खंयसर रावन हांव लोकांची सेवा करचो ना. कित्याक म्हाका सदांच विचार आसलो कितें, लोकांच्या हितून रावन, कित्याक जेन्ना लोकांची लायट गेली जाल्यार ती लायट म्हाजी वयतली. जेन्ना उदक ना तेन्ना म्हाज्याय घरान उदक आसचें ना, असो म्हाजो विचार आसलो. जेन्ना हांव लोकां समोर रावता, लोकांच्या वांगडा रावता, तेन्ना ती गोश्ट आपल्याक कळटा. म्हणून हांवें तो एक विचार धरून हांव फुडें सरलेलो. तेका लागून आयज हांवें हांगासर घर बांदलेलें आसा ऑलरेडी, आनी तुमकां खबर आसतली. तेका लागून असो विचार घेवन हांव तुमच्या समोर येयल्लो, कित्याक म्हाका अशें जाय आसलें की लोकां वांगडा रावनूच काम करपाचें. तेका लागून हांव बारीक बारीक लोक अशे लोकांक घरां बांदून दिलीं, जो लोकांक घरांनी सपोर्ट जाय तशें ना म्हटल्यार तोरशा बांदून दिले, तशें हांगासर बांदून दिले. तशें हांव म्हाका दिसता एवरी हेका कितलेशेच लोकांक हेल्प करता घरां बांदपाची आनी बाकीचे. पण हांव तो एडवर्टायज करिना, कित्याक हे जे गरीब आयज लोक पळयता हांव पळय, त्या गरिबांसून हांव एक मनीस येयल्लो आसा. सपोर्ट करतलो आनी जितले लोक कितें गरीब आसा तेका गरिबाक सपोर्ट दिवपाक आनी फुडें वयर हाडपाक हो सदांच म्हाजो तेका सपोर्टींग आसतलो. जो आयज आमचो डायनेमीक सीएम बऱ्यान बरें काम करता, तशेंच आमचो सदानंद भाई तनावडे होय बी आयज म्हाका बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता, तेजोय बी बरो सपोर्ट लागता. तेणीय बी आयज आमच्या हेका लागून, आमच्या स्कुलाक लागून तेणीय बी आमच्या इब्रामपूर तशेंच आमच्या पेडण्या तेणी आमच्या आपल्या हितूनसून जे गव्हर्मेंटाचे हितूनसून स्किमींसून तेणी आमकां बशीय दिल्ल्यो आसा. तशेंच असो बरो सपोर्ट मेळटा तेतून म्हाका दिसता, कित्याक लोकांची बरी अशी साथ मेळत जाल्यार ही आमच्या BJP ही आमच्या पेडण्यान आसा ते कमळ 100% हे कमळ फुलतले. आनी जी टिकेट आहा तुमी तो विचार करता न्हू, जी टिकेट आसा ती टिकेट आमकांच आसतली आनी म्हाकाच आसतली. जे लोक म्हणटात कितें आपूण बसतलो पूण टिकेट आपल्याकूच आसतली म्हणून, पूण कसली टिकेट ती म्हाका खबर ना. लास्टाक तांकां कसली टिकेट ती हांवेंय टिकेट तेंच्यो काडून दवरलेल्यो आसा, तेका लागून ते तुमी विचार करचो न्हू. आनी जी ही BJPची टिकेट आहा पळय ती आमकांच आसतली. हांव इतलेंच सांगता. आनी 4.5 वर्साचें उलोवपाचें आहा. आयज हे एवरी वाड्यान हांवें मिटींग दवरतलो. आतां आयज हांगासून ही मिटींग स्टार्ट जाल्ली आसा. एवरी वाड्यार म्हाजी ही मिटींग आसतली एवरी टायम. तेन्ना हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, आयज तुमच्या हांगासर हांव तुमकां एवरी टायम तेन्ना सांगतालो जेन्ना तुमची सयऱ्यां आसतली, तुमचे फ्रेंड्स आसतली, तांकां सांगचें जे आयज आमी काम कितें केलां पळय तुमच्या समोर हाडलेलें आसा. तशें खुबशें काम केलां. म्हाजें काम तें सगळें सांगत जाल्यार खूब टायम लागतलो. तेका लागून हांव हांगासरूच म्हाजें भाशण थांबयता. आनी जे आयज तुमी सगळीं जाण हांगा येयलीं हांगासर म्हणून हांव मनाक आजून खूब खूश जाल्लो आसा. तेका लागून हांव तुमकां थँक्स म्हणटा आनी हांगा येयल्ल्या बद्दल तुमकां मनाक आजून देव बरें. फुडें डेवलप करतलो ती थंय केल्लें आसा. आनी ती धडाडी पळोवन तुमी सगळे हांगा जमिल्ले आहात. तेंचे हांव जेन्ना भविश्यान इलेक्शनाक कॅन्डिडेट आनी अपोजीट आसलो, एमचो कॅन्डिडेट आसलो, पूण तेव्हा इलेक्शनाक पडलो आनी प्रवीण हांगा जिखून येयल्लो. आतां 17च्या इलेक्शनाक खेळपाक ग्रावंडार 13 का 14 प्लेयर येयल्ले आसात. आनी भारतीय जनता पार्टीचो आमचो प्रवीण हल्लेकर, हेका 51 बूथ, टोटल 51 बूथ, सगळे बूथ आमी कवर करतले. कित्याक जेन्ना आमची लोकांची उपस्थिती पळोवन 51चे 51 बूथ कवर करीत
इलेक्शन जिखपाक कांयच हरकत ना. कित्याक जेन्ना 51 बूथ आमी 350 वोट्स काडले जाल्यार हिशोब करशीत जाल्यार टू मच वोट सोंपले. आनी जेन्ना आमी घरोघरी प्रचाराक भोंवतले तशेंच आपले फ्रेंड सर्कल आसतले सगळ्यांक तुमी उठोवपाक जाय. आनी भारतीय जनता पार्टी आमचो प्रवीण आल्लेकर भरघोस मतांनी निवडून हाडपाक जाय. जेन्ना आमी खंय तरी भोंवता आसतना सदांच म्हणटा आमी प्रवीण खंय तरी काम कमी पडलो, प्रवीण कमी कांयच पडोंक ना. ज्या अर्थी धारगळ मतदारसंघान कामां खूब जाल्यात ती तुमच्या जबाबदार सध्या आसतलीच. आनी हर एक पेपरार सदांच म्हयन्याक 30 पूण एटलीस्ट प्रवीणाचे फोटो ओपनिंग किंवा फावंडेशन स्टोन 20-22 आसतले. कित्याक ती कामाची धडाडी पळोवन आयज लोक जागृत जाल्ले आसात. आयज आमी म्हणटात भारतीय जनता पार्टीन 33 आमचे कॅन्डिडेट आमचे MLA आसा 33 गोंयांत आमच्या. आनी आतां हे इलेक्शनान आमकां कमीत कमी 30 तरी आमकां पार करूंक जाय. आनी मेजॉरिटीन फूल फ्लॅश भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाक जाय. कित्याक जेन्ना ते 30 येयले जाल्यार खंय भंय नासता फाटी फुडें. आनी समज कमी वोट्स पडले आनी लागीं पडलो जाल्यार तेचो अर्थ नासता. त्या खातीर आमी इतले मेहनत घेवन काम करूंक जाय. रातीच दोळ्यांत तेल घालून काम करचें पडटलें आनी आमी करतले. आनी प्रवीणाक भरघोस मतान निवडून हाडटले. कित्याक तरी आमी खंय तरी अजून मेरेन प्रवीणांक दुखोवंक ना आनी आमी ताका दुखोवंक ना, तेणी आमकां दुखोवंक ना. कालच्या इलेक्शनान आमची पंचायतीन मातसो बोळो जालो, पंचायत अगेन्स्ट गेली, आमकां तें खबर आहा. आनी पंचायत आमची पंचायत ही करप्टेड पंचायत जाल्ली आसा. इतले करप्ट जाल्ले आसा ते पयशे आपल्याक कांय दिश्ट पडना. कोण ल्हानचो घर बांदतात तेका आडोवंक पयलीं धांवतात. आमी आयज दीस व्हरता पंचायतीना एका मेंबरान एका गांवांतल्या गांवकारांक सांगपाचें आमी कोणाक लोकांक त्रास केला जाल्यार. आयची पंचायत इतलें करप्शन जालां ते पयशे आसल्यार कांय दिश्टी पडना. पयलीं पयशे मागीर काम. कंपाउंड कोण बांदतले एक धाकटे रूम काडटले 50,000 रेट तेंचो. लायटीक 30-35,000 रुपया. घर कोण जेन्ना बांदता लाखभर ताका खर्च हे पंचायत दिवचो पडटा. लाखभर. कित्याक हे गोरगरीब जनता आमची धारगळची जनता ती गोरगरीब आहा. आनी तुमी अशें लुटूंक लागल्यात तुमकां फुडल्या फ्युचरान परत लोकांक वोटींग घालूंक परत निवडून हाडूंक. हांव सांगता हे जनतेक हे असले मेंबर आमी घरा बसल्यात घरा कांय आमचे परतून आनी पंचायतीची तोंड दाखोवंक ना तुमी करून दाखयात. कित्याक हे जर आमी ते घेयना जाल्यार अशें करप्शन वाडटलें पंचायतीन आमच्या. आयज पयशाचे कोण उलयना, पयशे मागीर काम. आयज सांगता हांव जनतेक आमच्या हरगळचे वासियांक सगळ्यांक 5.5 वोटरा सगळे जागृत जायात. हे पंचायतीचे कारभार चालला सगळ्यांक घरा बसयात. इतलें सांगता 2 शब्द वापरता. थँक्यू. आमचो लाडको उमेदवार प्रवीण भाई आल्लेकर. आज हांव जास्त पार्टी बद्दल उलोवतना म्हाका उलोवपाक आज आमच्या प्रवीण भाई आल्लेकरा बद्दल. प्रवीण भाई आल्लेकर जेन्ना 2022ची निवडणूक म्हणून लढपाक गोंयांत आयलो, आमच्या धारगळीन आयलो, तो पयलीं येतना कोविडाच्या टायमार आपली मर्सिडीज घेवन येयलो. तो कोणाची भाड्याची गाडी घेवन येवंक ना तेजे कडेन कसली फियाट आसली. तो पयलींच मर्सिडीज घेवन फिरतालो. आज 7 वर्सां जालीं आमी ताका पळयतात. कोविड टायम आनी ही 4.5 वर्सां. प्रवीण भाई आल्लेकराक जेन्ना नेतृत्व दिलें आनी नेतृत्व नासतना ताच्या पयलीं तेणी काम सुरवात केली. विद्यार्थ्यांक खास करून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हांवें स्वता पळयलां. हांवें कितलेशेच गरीब आमचे विद्यार्थी तांकां शिकपाचें एस्पिरेशन आसलें. थोड्यां कडेन पयशे नासले, थोड्यांच्या पालकां कडेन पयशे नासले. हांवें मातसो इन्फ्लुयन्स दिल्यार प्रवीण भाई आल्लेकरान तेंचे फी सकट तेंचो एन्युअल इनकम तेंचो दिल्लो आहा आनी सरळ तांकां सांगलें तुमी फक्त शिका म्हणून. आमदार आतां जालो 4.5 वर्सांनी. आनी ह्या 4.5 वर्सांकूय काल परत हांवें एक एग्जाम्पल पळयलें. तेज्या घरा कडेन एकटो भुरगो येयल्लो तोळशाचो. बाबड्या साद्याक ITIचें एडमिशन मेळना आनी सांगतलो कितें सांग आपल्याक पंचायत इनकम सर्टिफिकेट दिना. प्रवीण भाई आल्लेकरान ताका सोमतोच सेक्रेटरीक फोन मारून सांगलें कितें प्रॉब्लम आहा, इशू कितें आहा, ताका कित्याक ती सर्टिफिकेट मेळना इनकम सर्टिफिकेट. तो म्हणपालो अशें डॉक्युमेंट म्हणपालो आपल्याक प्रोड्यूस करपाक जाय. दनपार मेरेन म्हणपालो तुका डॉक्युमेंट मेळटले तेजे, ताका आत्तां एडमिशन जाय सो दॅट बाकीचे फॉर्मेलिटीज तूं कमी कर. आनी ITIन फोन मारून त्या भुरग्याक एडमिशन घेवन दिलें. कालची न्यूज आयली तुमी पळयलां आसतलें. पेडण्याचो भुरगो आमचो ताका तो बाबडो अपंग
ताका शिकपाची इच्छा, चार्टर्ड अकाउंटंट जावपाची इच्छा आहा ताका, पण बापूय अपंग तोय अपंग, जायना तेजे कडेन. हालींचेच एग्जाम्पल घ्या, आरेबेल आमच्या एक 12वी फर्स्ट क्लास जावन 5 वर्सां घरांत भुरगे आहा, चली, ताका उठोवंक जायना, बसपाक जायना, ताका सगळें तेज्या पेरंट्सांनी आनी तेज्या शेजाऱ्यांनी करचें पडटा. प्रवीण भाई आल्लेकराक सांगतकीच तेणें केळीच्यान डॉक्टर हाडलो आरेबेल, ताका हॉस्पिटलाची एम्बुलन्स करून बेळगांव धाडून तेजे नी रिप्लेसमेंट आनी कितें आहा फॉर्मेलिटी सगळें तांचो खर्च सांगिना. आनी हांव हें सांगूंक सोदता तुमकां, प्रवीण भाई आल्लेकर हे पब्लिसायज करपाक सोदता. ह्यो गजाली जो करता पळय तो म्हणटा कितें सांगनाका, ह्यो गजाली आपल्याक पब्लिसायज करून आपल्याक घेना म्हणून हांव मुद्दम सांगूंक सोदता आज हो प्लॅटफॉर्माचेर. आमकां प्रवीण भाई आल्लेकर आहलो उमेदवार जो मेडिकलाक हेल्प करतलो, खास करून शिक्षणाक प्रोत्साहीत करतलो. जॉब कितले दितलो तो हांव सांगूंक शकना, आनी गव्हर्मेंटाच्या हातान जॉब आहा आनी कितले म्हणून जॉब. आज यूथ जर शिकतलो जाल्यार म्हाज्या आदल्या मनशाक हांव यूथूच, हांवें केन्ना आयज पर्यंत गव्हर्मेंट जॉब केन्ना एप्लिकेशनूच एप्लाय करूंक ना. कारण आमची वृत्तीच वेगळी आसली. आमकां दिसतालें आमी फक्त शिकप फुडें आनी मागीर आमी जॉब एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले. आज म्हाजे कडेन 17 लोक आसात कामाक आनी सांगपाक खोशी भोगता तितूंतले धारगळींतले 7 लोक आहात. बाकीचे मोडचे माजरा कित्याक म्हाजी बिझनसूच म्हाजो त्या एरियांतलो आसा. पण प्रवीण भाई आल्लेकरान आज ही मोहीम जी घेतलेली आहा की शिक्षणा खातीर, मेडिकला खातीर आनी खास करून महिलां खातीर, आज तुम्ही पळयलां आसतलें महिला हांगा वर्ग भरपूर क्रमांकान जमा आसा. आज तुमच्या ग्रुपान कसली फुटाफूट आसची ना, झगडे आसचे ना. कारण प्रवीण भाई आल्लेकर जितलो कॉर्पोरेशन दिता आपल्या टीमी थ्रू आणि आपल्या भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वा खाली, तितून कोणाकडे तो बायफर्सिफिकेशन करना ना डिस्क्रिमिनेशन करना. म्हाका सांगूंकशें दिसता सगळ्या जनतेक आज, आनी तुमी सगळे म्हाजे धारगळचे. प्रवीण भाई आल्लेकरूय धारगळीनूच आहा, तो स्थायीकूच. आज 5 वर्सां तरी तो हांगाच रावतालो, फुडें हांगाच रावतलो. कितें आमकां हे नेतृत्व जे मेळ्ळेलें आसा तें आनी फुडें मेळपाक ना. हो आतां तो कचरो येयल्लो आहा, तो कचरो आमकां गाळणेन घालून वेचून काडून परत एकदा प्रवीण भाई आल्लेकराक भरघोस मतांनी निवडून दिवपाचो ही म्हाजी इच्छा. आनी म्हाका दिसता सगळ्यांक तुमकां तेंच दिसता आसतलें. कारण ह्या यंग अँड डायनामीक पर्सनॅलिटी फुडें बाकीचे सगळे फिके पडलेले आसात. बोगस आश्वासनां ना, जावची ना. आज रस्तो आसूं, शिक्षण आसूं, तुजें मेडिकल आसूं, प्रवीण भाई आल्लेकर आमचे कडेन सदैव आमच्या बरोबर चल्लो आसा. तेची दारां सदांच आपली ओपन आसतात. तो कोणा कडेन डिस्क्रिमिनेशन करना की बाबा हो अमक्या पार्टीचो, लास्ट टायम हो हेणे म्हाका काम करूंक ना, हांव हेका लागीं धरचो ना, हो आतां म्हाज्या कडेन आसतलो हेच्यात हांव फुडें काम करता, हें ना तेजे कडेन. आमी पळयल्लें आसा, लोक येतात ताका सांगतात. लोकांची थोड्यांची वृत्ती आसता, भाई हो आमच्या कडेन नासलो तेन्ना, तो आमच्या कडेन नासलो तेन्ना. प्रवीण भाई आमी तेजी उतरां आयकले, आसूं रे सोडून घालले, लास्ट टायम नासलो तो आमचोच न्हू, येतलोच तो आमच्या बरोबर आनी आमकां जावो तो आमचोच पेडण्या घालतो. ही प्रवीण भाई आल्लेकराची उतरां आसात. म्हणून हांव तुमकां सगळ्यां कडेन मागता आनी हांव मागपाची गरज ना, हो तुमचो हक्क की तुमी प्रवीण भाई आल्लेकराक सपोर्ट करचो आनी भरघोस मतांनी फुडें सुद्दां निवडून हाडपाचो. कारण भारतीय जनता पक्षाचे कार्य प्रवीण भाई आल्लेकरान आपल्या सदैव म्हणजे सिंपल पर्सनॅलिटी निवड व्हेल्ले आसा आनी सगळ्यां कडेन पावत आसा. थँक्यू. हांव म्हाजें सांगता तेन्ना अशें दिसलें की सराच्या मिटींग आयज कोणूच ना तशें. पण मागीर हळू 7:30 जाता म्हटल्यार सगळे आमचे चेरी भरून येयले. तशें खूब म्हाका मना पासून खोशी जाली. कित्याक तर सरान आयज फर्स्टूच मिटींग दवरलेली आनी तेंची ही फर्स्टूच प्लेस म्हणटा तशें सरांनी आपलें मनोगत सांगलें तुमकां. ही तेंची सरांची फर्स्टूच प्लेस जंय तेंच्यांनी आपल्या कार्याची सुरवात केल्ली. म्हणून म्हाका अशें दिसतालें की आयज हांगासर खूब लोक जमपाचो कसो आनी तसोच जमोन आयलो सुद्दां. तुमकां खबर आसा आमी बायलांचे खूब ग्रूप आसात, त्या ग्रुपांक खूब सपोर्ट करता. आयज जंय थंय ग्रूप चालू आसा थंय सगळ्याक एक ग्रुपांक सगळ्याक सर सपोर्ट करता. कसले कोर्सीस चालू केल्ले आसा थंय ते 40 ते 50 हजार ते कोर्सांक खर्च आसा. तुमकां ते कोर्स चालू दवरून ती फुडें आपली कला हातान घेवन फुडें तुमी तेचो बिझनसान सपोर्ट
तुमकां फुडें उपयोग जावं शकता म्हणून सरान जंय थंय कोर्स चालू केल्लेले आसा आणि म्हणटा तशें BJPचे वयर आमची BJP चलतात म्हणून आमी परत एकदा कमळ आमचे फुलोवया. भारतीय जनता पार्टीक आमी निवडून सरांक भरघोस मतांनी निवडून हाडून तेंची खूप हे कार्य तेंचे जे फुडें सराचो एकूच पॉयंटा पासून सुरू केल्ली ती सगळी रेशा कशी कंप्लीट तेंची जावली तेंची. तुमकां दिसता की 20 वर्सांक तुमी जे मनशाक निवडून हाडला त्या मनशाक 20 वर्सांनी जे काम करूंक ना ते आयज 4.5 वर्सांनी सरान करून दाखयल्ले आसा. आमचे दाडाच्या वाडीन मारुतीचे देवूळ तांकां सरान 7 लाख दिता म्हणून सांगले. जे रस्त्यार आसले ते 20 वर्सां जे निवडून येयल्लो ताका ते रस्त्या वयले देवूळ दिसोंक नाशिल्ले म्हणून सांगता सराचे कार्य चालू जा. सर आपलो फोकस दाखयना. आता जे मिटिंगेक करतले येतले ते आपले फोकस युट्यूबाचेर जंय थंय दाखयत रावतले. तुमकां जे कोण येता तेंच्या कडसून कितें मेळटा ते तुमी घेया आनी तुमी कमळच फुलोवन हाडुया. ह्योच आमचो प्रयत्न आसतलो आनी ह्योच आमचो उद्देश आसतलो. इतलें सांगून हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयतां. नाईक यांच्यानी खूप असे सरांचे सांगलेले आसा तुमकां सगळ्यांक आनी आमी पळयलाय बी सराचें काम कशें आसा तें. सर कोवीड टायमारूय सरान खूब जाणांक अशें म्हणजे जे कोण भायर सरनासले कोवीड टायमार त्या टायमार सरान खूब जाणांक मदत केलेली आसा. तेज्या उपरांत निवडून येवनूय सरान खुबशे जाणांक अशें ज्यांच्यांनी मदत मागल्या तांकां केन्नाच ना म्हणूंक ना आनी तांकां गरिबांक सदांच सर पावलेले आसा. आतां इलेक्शन येता 2027 सो सगळे आपापले एक सांगतले पूण आमकां खबर आसा की आमी पळयलाय बीन सराचें काम कशें आसा तें डेवलपमेंट. आतां अश्वेक नायकान सांगलेलें आसा जशें एज्युकेशनाकूय हेल्प करता सर, परत हेल्थाकूय हेल्प करता सर. सगळे म्हणजे जे आमचे महिलांचे जे आमचे प्रश्न आसात तेंचे सुद्दां सर आमकां हेल्प करता. आतां महिला सक्षम जावचे म्हणून सरांचे खूब प्रयत्न चालू आसा. इलेक्शन जावन सुद्दां इलेक्शना पयलीं सुद्दां खूब वेगवेगळे क्लासीस आमच्या महिलां खातीर सरान दिलेले आसा पूण ते आमच्या महिलांनी खूब घेवन तेंचे उपयोग जावना. पूण तरी सुद्दां आतां सरान परत एकदा क्लासीस स्टार्ट केल्या आनी आमच्या महिलांनी सराक सांगला की आतांचे जे क्लासी आसतले ते आमी तेंचो उपयोग करून घेतले म्हणून. सो आतां आमी सरांचे क्लासीस सुरू केल्या ते खूब अशे कॉस्टली आसा. एक 30-40,000 कॉस्ट येता 10 दिसाचे क्लासा खातीर. सो अशें आमचे सर जे महिला सक्षम जावचे आनी फुडें वयची म्हणून आनी खंय तरी इनकम जनरेट करचो महिलांनी आनी आपले फॅमिलीक हेल्प करचे म्हणून खूब भशेन आमकां मदत करता सर. आनी आतां आमी जी आमची भारतीय जनता पार्टी आसा ती पक्ष आसा तो आमचो त्या पक्षान आमकां खुबशे अशे स्किमी दिलेले आसा आनी आतां सेल्फ हेल्प ग्रुपांक सुद्दां आमकां BJP पार्टी ही खूब बरे तरेन हेल्प करता. जे आमकां मदत म्हणून आमच्या सगळ्या ग्रुपांक जे आमकां फंड दिलेलो आसा ते आमच्या ग्रुपांनी तुमची लोन घेवन परत इंट्रस्ट दिवन परत वेवसाय बारीक बारीक सुरू करचे ह्या खातीर आमचे BJP सरकार हो आमच्या सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक हेल्प करता. आनी तुमकां आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा की सराचें काम कशें आसा तें. सर मदत मागोवंक वयता ताका केन्नाच ना म्हणना. गरीब आसा कोरगांवान एक गरीब बायलेक सुद्दां घर बांदून दिलेलें आसा. तिचें घर मोडलेलें ते परत एकदा तिका बरे भशेन अशें बांदून दिलेलें आसा. म्हणून मदतीचो हात जो आसा तो सरांचो सदींच फुडें आसता. म्हणून अशा ह्या आमच्या आमदाराक परत एकदा आमी निवडून हाडून भारतीय जनता पार्टीचे जे कमळ आसतात ते परत एकदा फुलोवचे म्हणून सगळ्यांक विनंती करता. ही आयची पयलीच कोपरा बैठक आमकां आयडिया कांय नासली. आयज मिटिंगेक आपयले आमी येयली. सो ही जी आयज फर्स्ट सराची कोपरा बैठक जालेली आसा. हांव सगळ्यांक विनंती करता की सराच्या फाटल्यान आमी रावचे आनी सराक बरो पाठिंबा दिवन ह्या आतां येणाऱ्या इलेक्शनाक भरघोस मतांनी निवडून हाडचे.
इतके तुमच्या सगळ्यांकडे वाटता बरोबर म्हणता